आम्ही आज पणसुलां भोंवल्ले आहात आणि पुराय वॉर्ड आम्ही कवर केलेलो आसा पणसुलां वॉर्डो जाल्यार आमकां घरोवन घर आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळिल्लो आसा आनी आमी म्हादेवबाब दारां पावचे पयलें तीन सांगताले म्हादेवबाब तूं येयलो कांय बी नाका असो आमकां बरो आवाज आमगे लोकांनी दिल्लो आसा आनी इतल्या आवाज आयकून आमगे म्हादेवबाब फुल्ल सपोर्टान आमी निवडून हाडटली म्हूण आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळटा केले आमदार करचो आनी बरें तेजे मना पळय बरें बरें सपन आहाय हीं यंग भुरग्यां साठी बरें लोकांक कामां नोकरी लायतलो बरें बरें करतलो अशें म्हणून तेजें सपन आहा तें सपन तेमी साकार करचें आनी नीव आमदार नीव फेस आमी दाखयचो. डोर टू डोर कॅम्पेन मुन्सिपाल्टी एरिया स्टार्ट केला आनी सुरवात हांवें म्हागे वॉर्डांतल्यान केला कित्याक म्हागे वॉर्डाक हांवें अशें हांवें सगळ्यांक सांगिल्लें आसा पूण डोर टू डोर करप प्रत्येक जरी म्हागेली वॉर्ड उरलो प्रत्येका घर टच करप प्रत्येकाक सांगप हें गरजे आसा नाजाल्यार एक लोकांक तुवें रिस्पेक्ट दिल्लो आसता म्हणटरी हांवें म्हागे वॉर्डांतल्यानच आज हांवें डोर टू डोर कॅम्पेन स्टार्ट केलो आसा आनी निश्चितच म्हागे वॉर्डा म्हाका लोकांलो भरपूर सपोर्ट आसा जवळ जवळ 80-90% वोटींग म्हागे वॉर्डांत म्हाका पडटली तशें म्हागे वॉर्डा प्रत्येका फुडें म्हागे रिलेशन आसा आनी आतां हांव ह्या दिसाक फुल्ल मुन्सिपाल्टी एरिया कवर करतलो आनी मागीर म्हागेल्यो सांजे मागीर त्या कॉर्नर मिटींग सकाळीं मागीर त्या 8-10 म्हळ्यार अन्य एरिया हांव पंचायत एरिया वयतलो अशें तरेन हांवें म्हागेलो कॅम्पेनींग बसयलो आसा आनी लोकांलो सपोर्ट बरो आसा आनी ह्या सपोर्टाचेर निश्चीत हांव जिखतलो अशें दिसता म्हाका. आज म्हजे सांगपाचें दोन वर्ड आहाय कित्याक तेणें आमकां जायत केल्लें आहा तें केलां तेणें बरें केलां आनी ताका कोणें तो निवडून हाडचो आनी आमगेल्या वर्डाक तो फूल सपोर्ट ताका आहा इतलें सांगून हांव आमगे ह्या सगल्यां वाड्याकारांक सगल्यांक सांगूंक सोदतां कितें तुमी ताका वोटींग करचें. तुमी म्हादेव बाब म्हूण कित्याक रावता तुमी अशेंच उबे तेजे फाटल्यान म्हादेव बाब म्हूण कित्याक रावता तुमी फाटल्यान तेजे तेणें आमकां बरें काम करून दाखयलां ताका लागून 2.4% तो येयला ताका लागून आमी ताका सपोर्ट करताय आनी हें सिंबल आमगेलें